नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात के मुखेल खबरो. थळाव्यांक रोजगार मेळपाक उद्देजकांनी प्रकल्प येवजण आखतना विचार करचो अशें मंत्री माविन गुदीन हांणी म्हळां. आयज संवसारीक फार्मासिस्ट दीस. विद्यार्थ्यांक वायट संवयी पासत पयस रावून आपल्या अभ्यासात प्रभुत्व मेळोवचें अशें कायदो आनी न्याय मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी म्हळां. एकल वापर प्लास्टीक भायर वचपाक पोती प्रकल्प चालीक. आतां पुराय खबरो. उद्देजकांनी प्रकल्पाची येवजण करतना थळाव्या लोकांक रोजगार कसो मेळटलो हाचो विचार करचो अशें उद्देग मंत्री माविन गुदीन हांणी म्हळां. गोंयांत गुंतवणूक करपी उद्देजकांक आमी येवकार दितात, पूण तांणी प्रकल्पाची येवजण करतना थळाव्यांक रोजगार कसो मेळटलो हाचो विचार करचो. गरज पडल्यार तांकां कुशळटाय आनी हेर तांत्रीक प्रशिक्षण दिवचें अशें मत उद्देग मंत्री माविन गुदीन हांणी उक्तायलें. CII वतीन पणजेंत आयोजीत केल्ल्या परिशदेंत ते उलयताले. ह्या वेळार सचीव श्वेतिका सचन, स्वाती साळगांवकर, डॉ. N. विनोद कुमार आनी हेर मानेस्त हजर आशिल्ले. गोंयांत उद्देजकांक बऱ्यो मुळाव्यो सुविधा आसात. 2 विमानतळ, महामार्ग, बंदरां, सैम, जिणे पद्दत अश्यो वेगवेगळ्यो गजाली उद्देजकांक आकर्शीत करतात. जायते फावटी उद्देजक गोंयांत प्रकल्प हाडटात, उपरांत तांकां कळटा की गरजेचें मनीसबळ गोंयांत मेळना. हाका लागून ते भायल्या राज्यांनी जायरात दितात. हाचो उद्देजकाचेर तशेंच सरकाराचेर वायट परिणाम जाता अशें गुदीन हांणी म्हळें. हाका लागून व्हड प्रकल्प फक्त राज्या भायल्या लोकांक रोजगार दिवपा खातीर गोंयांत येतात असो समज निर्माण जाता. हे टाळपा खातीर गोंयांत प्रकल्पाची येवजण करचे पयलीं वा ताचो DPR करतना थळाव्या लोकांक रोजगार कसो मेळटलो हाचो विचार करचो. गरज पडल्यार थळाव्या लोकांक तांत्रीक आनी कुशळटाय उदरगतीचें प्रशिक्षण दिवचें अशें गुदीन हांणी म्हळें. राज्यांतलें उद्देगीक क्षेत्र थळाव्या तरणाट्यां खातीर आसा. हाका लागून राज्यांत रोजगार निर्माण जातलो. राज्याच्या आर्थीक उदरगतीक ताचो फायदो जातलो असो विश्वास उद्देजकांनी निर्माण करपाक जाय. उद्देगांक शक्य तितली मजत दिवपाक सरकार तयार आसा. ताका लागून उद्देजकांनी वेगळे तरेन विचार करपाची गरज आसा अशें गुदीन हांणी स्पश्ट केलें. केंद्र सरकार नवे नेम हाडपाचे आसा. हाचे प्रमाण उद्देगीक वाठारांतल्या कामगारांक त्या वाठारांत रावपाक मेळटलें. थंय नितळसाण आनी हेर मुळाव्यो सुविधा आसपाक जाय. तशेंच आगामी काळांत राज्यांतलो कायदो बदलून कामगारांक अश्यो सुविधा दिवपाचे आसा अशें मुखार गुदीन उलयलें. आयज संवसारीक फार्मासिस्ट दीस. दोतोर आनी दुयेंती मदलो हो म्हत्वाचो दुवो म्हणजे फार्मासिस्ट. भारतांत वखदां निर्मिती करपी बंगाल केमिकल अँड फार्मास्युटिकल वर्क्स ह्या नांवाची कंपनी आचार्य P.C. रे हांणी सुरू केल्ली. उपरांत प्राध्यापक T.K. गुज्जर हांणी अलेथमिक नांवाची वखदां निर्मिती करपी आनीक एक कंपनी मुंबयत सुरू केली. भारतांत 1930 वर्सा वखदांचो दर्जो आनी प्रत सुदारची म्हणून ड्रग्स इन्क्वायरी कमिटी स्थापन जाल्ली. त्या कमिटीच्या सुचने प्रमाण 1940 वर्सा अन्न आनी सौंदर्य प्रसाधन कायदो सुरू जालो. उच्च दर्जाच्या वखदाचें उत्पादन करपाक भारताचो जगात 3रो नंबर लागता. संवसारीक लागपी 80% वखदां भारतांत तयार जातात. सवाय वखदां निर्मितीत भारत पयल्या स्थानार आसा म्हणून भारताक संवसारीक फार्मसी म्हणून वळखतात. इंडियन फार्मास्युटिकल असोसिएशन IPA ही भारतांतली फार्मसी वेवसायिकांची सगळ्यांत व्हडली संस्था आनी इंटरनॅशनल फार्मासिस्ट फेडरेशनाची ही सदस्य आसा. ह्या वर्साचो मथाळो मीटिंग ग्लोबल हेल्थ नीड्स हो आसा. राज्यांत ह्या दिसांनी भरपूर चोरयो वाडल्या. कांय ज्येश्ठ नागरिकांक फटोवपाच्या प्रकारा वांगडा घरफोडी, दुकानांत चोरी आनी कांय जाणांक मारहाण प्रकरणांय गाजतात. ह्या फाटभुंयेर फोंडें पुलिसांनी ह्या प्रकारा आड खासा करून ज्येश्ठ नागरिकांक फटोवपाच्या प्रकारा आड जागृताय उपक्रमाक गती दिल्या. फोंडें पुलीस स्थानकाचे निरीक्षक विजयनाथ कवळेकार हांणी आपल्या वरिश्ठांच्या मार्गदर्शना खाला जनजागृताय करपा वांगडाच सुरक्षितते खातीर पुलिसांक सहकार्य करपाचें आवाहन केलें. फोंडेच्या सराफी दुकानांची सुरक्षितता मतींत घेवन तांणी सगळ्या वेपाऱ्यांची बसका घेतली. सराफी दुकानां आपली लक्ष करून तांकां लुटपाचे प्रकार मतींत घेवन दुकानांत CCTV कॅमेरा लावचे आनी हेर तरेची खबरदारी घेवची अशें आवाहन कवळेकार हांणी केलें. तशेंच सायबर गुन्यांवाकूय खूब वाडल्यात. ताचे विशीं सादूर रावपाक तांणी सांगलें. फोंडेचे येरादारी पुलीस निरीक्षक कृष्णा सिनारी हांणी येरादारी सुरक्षे विशीं जनजागृताय केली. अपघातांचें प्रमाण वाडलां देखून जण एकल्यान जतनाय घेवपाचें आवाहन तांणी केलें. तरणाट्यांनी जागरूक रावचें अशें तांणी मागलें. शालेय विद्यार्थ्यांच्या सुरक्षितताये खातीर राज्यांतल्या सगळ्या माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी आपल्या येरादारी वेवस्थेचेर नदर दवरपी एका शिक्षकाची नोडल अधिकारी म्हणून नेमणूक करची अशें राज्य शिक्षण संचालनालयान मागलां. बशीची वेळोवेळ देखरेख दवरप, शाळेच्या बसींतल्यान येवपी वचपी भुरग्यांची नोंद दवरप वा तत्सम गजाली आतां ह्या नोडल शिक्षकांक दवरच्यो पडटल्यो. राज्यांतल्या चडशा माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शाळांनी बालरथ बस सेवा चालू आसा. गांवगिऱ्या वाठारांतल्या वा पयसुल्ल्यान शाळेंत वचपी विद्यार्थ्यांक बालरथ सेवा आशिल्ल्यान बरोच लाव जाता. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात. कायदो आनी न्याय मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी विद्यार्थ्यांक आपल्या शिकपाचें उद्दिश्ट पूर्ण करून जिणेंत यशस्वी जावपाचो सल्लो दिलो. सिक्वेरा काल मडगांवच्या रवींद्र भवनांत दक्षिण गोंय जिल्लो मडगांव स्कूल कॉम्प्लेक्स कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटीन आयोजीत वर्सुकी सत्कार सुवाळ्यांत उलयताले. विद्यार्थ्यांनी वायट संवयी पासून पयस रावन आपल्या अभ्यासात प्रभुत्व मेळोवचें अशें सांगून सिक्वेरा हांणी दक्षिण गोंय जिल्लो मडगांव स्कूल कॉम्प्लेक्स कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटीन विद्यार्थी आनी शिक्षक वर्गाच्या फायद्या खातीर सुरू केल्ल्या उपक्रमांची तोखणाय केली.
आनी संस्थेच्या उपक्रमाक लागून शिक्षकांक आदार मेळटा तशेंच थळाव्या अर्थवेवस्थेक योगदान मेळटा अशें म्हळें. भोवमान जाल्ल्या गुणवान विद्यार्थी आनी शिक्षकांचें तांणी अभिनंदन केलें. समग्र शिक्षा अभियानाचे राज्य समन्वयक जॉन सिल्वेरा हांणी विद्यार्थ्यांची कुशळटाय वाडोवपाची गरज व्यक्त करून विद्यार्थ्यां कडेन तांत्रिकी कुशळटाय आसल्यार तांकां आत्मनिर्भर जावपाक मजत जातली अशें म्हळें. संस्थेचे उपाध्यक्ष तुळशीदास देसाय हांचे ह्या वेळार उलोवप जालें. अध्यक्ष बाबाजी सावंत हांणी संस्थेच्या कार्याची म्हायती दिली. संस्थेचे सचिव संदीप रेडकार, भांडारी लॉरेन्सिया रिबेलो आनी हेर सदस्य कार्यावळीक हजर आशिल्ले. पर्यावरणाक घातक अशें एकल वापर प्लास्टीक दिसपट्ट्या जिणेंतल्यान भायर रावपाक गोवा वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशन, मुरगांव पालिका आनी अर्ज ह्या बिगर सरकारी संघटनेन जोडपणान पोती ह्या उपक्रमाची सुरवात केल्या. प्लास्टिकाचो वापर रोखपा पासत लैंगीक हिंसाचार पीडित बायलांक काम दिवपी हो उपक्रम आसा. ह्या प्रकल्पाचें आमदार दाजी साळकार हांणी उक्तावण केलें. हे वेळार मुरगांवचे नगराध्यक्ष गिरीश बोरकार, गोंय कोयर वेवस्थापन महामंडळाचे महावेवस्थापक नंदन प्रभुदेसाय हजर आशिल्ले. प्लास्टिकाचो वापर टाळपाक पोरण्या कपड्यांच्यो पिशव्यो शिवून ते विकतले. हो पोती प्रकल्प दर वर्सा सुमार 30,000 किलो सिंगल यूज प्लास्टिकाचो वापर आडायतलो आनी 50,000 किलो वापरलेले कपडे वाया वचप टळटले. तशेंच 25 बायलांक रोजगार मेळटलो आनी पर्यावरणाचें रक्षण जातलें अशी अर्जाची संचालक जुलियाना लोहार हांणी सांगलें. माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयाचे सचिव संजय जाजू हांणी काल इफ्फीच्या आयोजनाच्या फाटभुंयेर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांची भेट घेतली. हो इफ्फी अदीक लोककेंद्रीत, सर्वसमावेशक आनी उत्सवपूर्ण करपाच्या धोरणांचेर तांणी चर्चा केली. जाजू हांचे वांगडा महोत्सव संचालक शेखर कपूर, इफ्फीच्या सुकाणू समितीचे सदस्य बॉबी वेदी, रवी कोट्टकारा, प्रितुल कुमार, वृंदा देसाई, अनुरिमा शर्मा, श्रीराग मुकुंदम तशेंच मनरिजन सोसायटीची सीईओ अंकिता मिश्रा बसकेक उपस्थित आशिल्लीं. ह्या 55व्या महोत्सवा वेळार भारतीय चित्रपटांच्या खासा मथाळ्या सयत संचालनाचें नियोजन हो चर्चेचो मुखेल मुद्दो आशिल्लो. ह्या महोत्सवात जावपी संवादात्मक कार्यावळीक लागून उपस्थितांक चित्रपट उद्देग आनी भारतीय संस्कृतीच्या वेगवेगळ्या तासांविशीं संवाद सादपाक संद मेळटली. तशेंच तरणाट्यांक आपल्या कलेचें प्रदर्शन करपाक सिनेसृश्टींतल्या वाडट्या प्रतिभेक एक माची मेळची हाचेर हे बसकेंत भर दिलो. नामनेची लेखिका डॉ. सिसिलिया कारवाल्ल्या हांणी मराठीत बरयल्ल्या आनी महाराष्ट्र राज्य साहित्य संस्कृती मंडळान उजवाडायल्ल्या ऑलिव्हला लगडली तुळशीची पानी ह्या पुस्तकाचो कोंकणी अणकार लोकवेद संशोधक आनी लेखक डॉ. पांडुरंग फळदेसाय हांणी केला. ह्या पुस्तकाचो लोकार्पण सुवाळो शुक्रारा 27 सप्टेंबराक सांजे 4:30 वरांचेर परवरी थॉमस स्टिव्हन्स कोंकणी केंद्राच्या हॉलांत जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हणून गोंय जेजुईटीचे प्रांताधिकारी फादर पेद्रो आसतले आनी पुस्तकाचेर फादर मावजिजू द आताईद उलोवप करतले. ऑलिव्हला लगडली तुळशीची पानी हे मराठीतलें पुस्तक म्हळ्यार 17व्या शेंकड्यांत मराठीतलें क्रिस्त पुराण. भारतीय पुराण परंपरेच्या धर्तीचेर रचिल्ल्या फादर थॉमस स्टिफन्सनच्या जिवीत कार्याचो इतिहास सांगपी हें पुस्तक. ताचो फादर थॉमस स्टिफन्सनाची सांस्कृतीक भावपण रुजवण ह्या नांवान डॉ. फळदेसाय हाणें कोंकणी अणकार केला आनी थॉमस स्टिव्हन्स कोंकणी केंद्रान हें पुस्तक उजवाडायलां. ह्या सुवाळ्याक साहित्य प्रेमींनी मुजरत येवचें अशें आयोजकांनी आवाहन केलां. भारत सरकाराच्या सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग मंत्रालयाच्या सूक्ष्म ल्हान आनी मध्यम उद्देग विकास आनी सुविधा कार्यालय हांणी गोंय सरकाराचे उद्देग वेपार आनी वाणिज्य संचालनालय, हस्तकला, लुगट आनी काथ्याक्राम संचालनालय, सीएससी केंद्र आनी हेर वेवसायिकांच्या सहकार्यान पीएम विश्वकर्मा येवजणे खाला 27 ते 29 सप्टेंबराक बीपीएस स्पोर्ट्स क्लब मडगांव हांगा प्रदर्शन आनी वेपार मेळाव्याचें आयोजन केलां. सकाळीं 10 ते सांजे 7 असो प्रदर्शनाचो वेळ आसा. मेस्तकाम, बोट बांदकाम, शस्त्रां तयार करपी, लोहार, हातोडी आनी टूलकीट तयार करपी तशेंच कुलूप तयार करपी, भांगर तयार करपी, कुंभार, शिल्पकार, फातरफोडी, चामार, गवंडी, पाटलो तयार करपी, शेंद्रे तयार करपी तशेंच काथो विणपी, सान्नां तयार करपी, खेळणी, म्हाले, फुलाहार तयार करपी तशेंच धोबी, टेलर, जाळी विणपी अशे 18 वेवसायीक प्रदर्शनांत वांटो घेतले. गोंय राज्यांतल्या पारंपारीक वेवसायिकांची उत्पादनां आनी सेवांक वेपार सुविधा दिवप आनी विश्वकर्माच्या कामाविशीं जागृताय करप हो ह्या प्रदर्शनाचो हेत आसा. लोकांनी ह्या प्रदर्शनाक भेट दिवची आनी गोंयच्या पारंपारीक वेवसायिकांक प्रोत्साहन दिवचें. रियल इस्टेट क्षेत्राक चालना दिवपाक राज्याच्या मंत्रीगटाची 4थी बसका गोंयांत जाली. हातूंत रियल इस्टेट संबंदी वेगवेगळ्या मुद्द्यांचेर चर्चा जाली. मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत अध्यक्ष आशिल्ले. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. थळाव्यांक रोजगार मेळपाक उद्देजकांनी प्रकल्प येवजण आखतना विचार करचो अशें मंत्री माविन गुदीन हांणी म्हळां. आयज संवसारीक फार्मासिस्ट दीस. विद्यार्थ्यांक वायट संवय पासत पयस लावन आपल्या अभ्यासात प्रभुत्व मेळोवचें अशें कायदो आनी न्याय मंत्री आलेक्स सिक्वेरा हांणी म्हळां. एकल वापर प्लास्टीक भायर रावपाक पोती प्रकल्प चाली. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.